विसवा उपरांत तुमकां येवकार. झेडपी फंडा अंतर्गत बिरेस्तारा शेळपे बुद्रुक हांगसर सभाघराच्या कामाचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या सुवाळ्याक थळावे पंचायत वांगडी आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर सत्तरीच्यान निलेश परवार. ह्या हॉलाची जी पायाभरणी आसली ती खूब पयलीं जावपाची आसली, पूण कांय कारणास्तव ही फुडें धकलत गेली. बरें दिसता आयचो दीस पळोवन की आयज तो दीस येयला, सो आमी पायाभरणीक सुरवात करता आनी अशी आशा दवरता की पावसा पयलीं आमचो स्लॅब पडोन फुडल्या कामाक सुरवात जातली. तशेंच हांगा झेडपी मेंबरान तुमकां हेज्या पयलीं सांगलेलें, उतर दिल्लें की आपूण तुमचो हॉल बांदता, तें उतर तेंच्या पाया बद्दल हांव तेंचे आभार मानता. तशेंच तांणी मागता की तेंच्यांनी सगळ्यांक सुबुद्धी दिवपाची आनी तशेंच गांवांतल्या लोकांचे सहकार्य अशें लाभचें जेणे करून आमी फुडें ह्या गांवासाठी कितें विकास करूं शकता. आमचे बाबान खूब प्रयत्न केले, खूब देवळां बांदली. म्हाका दिसता गेले 10 वर्सांक बाबान 70 बिचोलीत म्हाका दिसता 20-25 कोटी देवळा खातीर मोडले आसतले. तेंच्यांनी कितले बाबान कित्याक गांवान लोकांक देवूळ हें जाय, श्रद्धास्थान आसता, देवळाची भावना आसता लोकांची आनी गांवान देवूळ आसल्या शिवाय गांवान एकी उरना. देवळाचे श्रद्धेक लोकांची लोकांची शाया जाय पडटा देवळाची. त्या खातीर प्रत्येक गांवान देवूळ आसचें ही संकल्पना बाबान करून आमच्या खेड्या गांवान प्रत्येक ग्रामीण भागान देवळां उबारली. पूण आमी तेजें संगोपन करूंक जाय. देवळान सगळे लोक एकी आसूंक, गांवान एकी आसूंक जाय आनी देवळाच्या देवकार्याक सगळ्यांनी हातभार लावंक जायो, तेन्नाच आमच्या गांवांत सुख समृद्धी लोकांक सगळ्यांक मेळटली. आमच्या सत्तरीन लोक खूब देवभक्त आसा. ग्रामीण भागान आमच्या सगळे आमचे हिंदू लोक आसा ते देवान देवळा खातीर देवा खातीर खूब आराधना करता, खूब शक्ती आपली खर्च करता. म्हणून आमच्या सत्तरी भागाक देवाची बरी शाया आसा. ह्या हॉल आतां 10 लाखाचे टेंडर जाल्लें आसा आनी 5 लाखाचे जातले, फिनिशींग आसा ते मागीर जातले टेंडर. हें पयलीं 10 लाखाचें जाल्लें आसा आनी म्हाज्या जेएनपीच्या कारकिर्दीन स्लॅबाचें काम जें फर्स्ट आसतलें हॉलाचें. बाकी कामां ती सादी डिसपेंटर म्हणजे पत्र्यांची बी आसता, पूण हें स्लॅबाचें काम मोठें हें सगळें गांवांत हांवें केल्लें आसा. आनी हें देवूळ म्हाका दिसता पयलीं बाबान बांदलेलें आसतलें आनी तेज्या खातीर हो हॉल हांगा खरो गरजेचो आसलो सगळे गांवां खातीर.